राज्यात आता दिसपट्ट्या अपघातांनी भर पडत असा। आयतारा फांतोडेर चोल्ला घाटार भिरांकूळ अपघात जालो। आंतरराज्य बस पर्यटकांक घेऊन गोंयांत येताली। घाटावयल्या धोक्याच्या वळणाक लागून बस रस्त्यार कुशीक पडली। बसींत आशिल्ल्या 6 जाणांक दुखापत जाल्या। तांचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसा। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आज चोल्ला घाटान एक एक्सिडेंट जालो। ट्युरिस्ट बस जी गोंयान येताली, रजिस्टर नंबर AR01J4167 ही ट्युरिस्ट बस गोंयान येताली। जे जांबळी कडेन म्हणटा ताजे मातशे फुडें टर्नाचेर ती परती पडली आनी एक अपघात जालो तिका। पूण सुदैवान कोणाक अशें मरण अशें येवंक ना। पूण तितून 6 जाण मातशे जखमी जाल्ले। तातूंतलो आमी CSC सांखळी जे आसा थंय तांकां एडमीट केल्ले। डॉक्टरा कडेन जेन्ना आमी म्हायती घेतली ताणें सांगलें की 6 जाणांक हांगा एडमीट केल्ले। तातूंत एकट्याक मातसो मार जास्त बसला, ताका CT स्कॅन करपा खातीर GMCन रिफर केल्लो आसा। अशें मेजर अशें तांकां कांय जावंक ना। ही बस जी येताली ट्युरिस्ट बसी खुबश्यो हांगासर येता आनी जे चोल्ला घाटाचो जो रस्तो आसा तो सामको बारीक असल्या कारणान खूब एक्सिडेंट ह्या रस्त्याचेर जातात। ताचेर लक्ष दिवपाक जाय, कित्याक तर हो जो रस्तो आसा चोल्ला घाट कर्नाटका बेळगांव वचपी तो एक बिजी असो रस्तो सद्या जाल्लो आसा आनी खुबशे टर्न आनी अशे रस्तो बारीक असल्या कारणान अपघात जातात। ताचेर कर्नाटक तशेंच गोवा गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकार आनी निखिल जल्मी।